देव बरो दीस दिव तुका बाय माका पियो मुठे तुका भी देव बरो दीस दिव मुझे नाव कोसांव हांव हिंगासर 7-8 दीस रावूं केला मुझो पूत घरचे शिफ्टिंग कन आसा थिंगा म्हाका पळोवंक कोणूच उरची ना म्हूण ताणें म्हाका हिंगासर हाडून दवरला हा बरें तर कितें करता तुजो पूत तो एक वोड कंपनींत काम कन आसा अरे राव ताका इचारता फोन कन तो घरा पावलो की ना म्हूण हॅलो आं हॅलो पुता माय आतां मिटिंगान बिजी आसा थोड्या वेळान फोन करता पुता तूं खाली इतलेंच विचारूंक जाय आसलें तूं झेलो की ना तुका सांगलें न्ही बिजी आसा म्हूण मागीर फोन करता तर कितें सांगलें तुज्या मोगाच्या पुतान तुका ताणें म्हाका आनी थोड्याच वेळान फोन करता म्हणून फोन दवरलो खूब वर्साच्यान आसा हांव हिंगा सगळेंच चयन गेला तुका सांगता जाता तितले बेगीन हो जागो तूं आपणायन घे कितें उलयता तूं म्हजो पूत म्हजो पूत तसलो न्हय तो म्हजो खूब मोग करता आनी हांव कशी रावतलें तो ना आसतना आनी अशें पळोवंक गेल्यार बी हो जागो कांयच वायट ना शांती आसा सूख आसा टायमार बरें जेवण बी मेळटा आनी बरें इश्ट बी जाता आनी कितें जाय तुका तुका हें सांगूंक जाय म्हूण बी ना तरी पूण हांव सांगता तूं तूं म्हजेर चलता कित्याक म्हजो पूत म्हाका हरूंक येवचो आसा पूण तुका इसारतलो बी कोण ना आं हॅलो पुता माय थोड्या वेळान फोन करता माय कामाचे प्रेशर खूब आसा मागीर फोन करता माय थोड्या वेळान फोन करता आसूं गो कसो हांव तुजो फोन उबारचो ना गो तो कितें सांगचें एका हांव गाडयेर आसा माय मागीर फोन करता पुता तूं म्हाका विसरलो कितें 15 दीस जावन गेली तुवें म्हाका हरूंक येता म्हणलेलें न्ही येता गे माय थोडें घरचें काम उरलां जालें तशें येता तुका म्हजी उतरां वायट दिसतली पूण हांव सांगता तें आयक आशा धरून कांयच फायदो ना जशें चलता तशें चलोंक दी आमगेल नशिबा हेंच बरयलोलें आसा नशीब तुगेल वायट उरतलें पळय तूं म्हजो पूत म्हाका हरूंक येतलो पूण म्हाका खाली इतलेंच भंय दिसता आसा की तो म्हजे विणें कशें रावते आसा चय कसो हांव बाय हांव बी देवा लागीं मागता की तुज्या पुतान तुका बेगीनूच हांगासून वयल्या पुरो म्हणून पूण म्हाकाच खबर आसा हे आश्रमान येयले जाल्यार बेगीनूच भायर सरूंक जायना तूं न्ही नाका जाल्लें उलयता म्हाका हिंगा रावचें नाका राव हांव आतांच म्हज्या पुताक फोन करता तो हरूंक येतलो म्हाका हा पुता आयक तूं आजच म्हाका हरूंक यो हा माय कामाचे प्रेशर खूब आसा तूं एक काम कर आनी थोडे दीस थिंगा मॅनेज कर हांव बेगीनूच सुरू येता फोन कट जालो कसो एक काम कर म्हजो पुताचो फोटो म्हाका दी
अनेक पटी फोन ट्राय कर। फोन कट झालं। कसं हे पयलेच पाटीनी कोणे म्हज्या मुखार जीव सोडला तो देवूच जाणा ताणें ते पुताचेर इतली आशा कित्याक दवरली ती। आशा धरून सुद्दां तिका कितें मेळ्ळें, फकत दूख। शी, कित्याक भुरगीं आपल्या आवय बापायक हिंगा सोडूंक वयतात, तरमळूंक मरूंक? आरे कोणू आसा विचारा ताच्या पुताक, जर ताचो एक हप्तो जालो जाल्यार यो आन ताचे गावाक व्हर म्हणून। गे एकलो वयता थिंगात आसा आनी एकलो येयलो। अरे ना ना, हांकां खूब दीस राव गेलो ना, हांव खाली 7-8 दीस राव गेला। हांव हिंगासर 7-8 दीस रावंक येयला। तेजे मागीर म्हागेलो चेडो येतलो आनी म्हाका परत घेवन वयतलो। पळय तूं, म्हजो पूत म्हाका हरूंक येतलो।